24वा लोकोत्सव आदर्श ग्राम आमोणे पैमीण काणकोण हांगसर जावपाचो आसा। त्या निमित्तान आयज आमी काणकोण रवींद्र भवनाक आयज खासा पत्रकार परिशद घेतात। ह्या पत्रकार परिशदेंत आमचे मदीं उपस्थित आसात गोवा विधानसभेचे सभापती आदरणीय श्री डॉ रमेश तावडकर सर, ह्या लोकोत्सवाचे आनीक संस्थापक अध्यक्ष जावन आसात। हांव सर तुमकां ह्या वेळाचेर मनापासून येवकार दिता। त्याच बरोबर आमचे मदीं उपस्थित आसात उपाध्यक्ष श्रीकांत तावडकर सर, खजिनदार दामोदर वेळी, सदस्य संजय गांवकर, जे सगळ्यांचे स्वागत करता। त्याचबरोबर आमचे मदीं सगळे काणकोणचे पत्रकार भाव उपस्थित आसात। तुमचे सगळ्यांचे आदर्श संघाच्या वतीन आमी स्वागत करतात। आनीक 24वा लोकोत्सव जैतिवंत करपाच्या खातीर आज पर्यंत अनेक मिटिंग्स जाल्यात ताचे संदर्भात आनी एकंदरीत फाटल्या 23 वर्सांक आमी ज्या पद्दतीन पळयतात, तमाम गोंयची जनता आतुरतेन वाट पळयतात आनी हांकां सगळ्यांक आमंत्रीत करपाच्या खातीर हांव आदर्श संघाचे अध्यक्ष डॉ रमेश तावडकर सर हांचे कडेन मागता। 80% जो ग्रामीण जो भाग आसा ताची संस्कृती, ताचे मूल्यां, ताचे जे आयुश्याची ज्यो खुबी आसा त्यो एक वेगळ्या परीन म्हणजे गांवची गांवपण, मनीसपण आनी गांवच्या प्रत्येक मनशाक जगोवपाची अशी एक थोर परंपरा आशिल्ली, अशी संस्कृती आसा। आमी देशा समोर आनी जगा समोर दवरपाक सोदता। गोंय तें न्ही, गोंय हें अशा तरेचें उदात्त संस्कृती भरिल्लें गोंय आसा। आनी त्या निमित्तान आमी की वेगवेगळ्या हो कार्यक्रम जो आसा न्ही 6, 7 आनी 8 हांगा 3 दीस संपन्न जाता। त्या 3 दिसां भितर आसा तश्यो प्रायमरीक धरून जे आसा कॉलेज लेवल पर्यंत आनी ताच्याच बरोबर गोंयाक संस्कृतीचे वेगवेगळे पैलू दाखोवणाऱ्यो ज्यो संस्था आसा की तांचे खातीर वेगवेगळ्या प्रकारच्यो स्पर्धाचें आयोजन आमी केलांच। आनी तें करता आसतना सुद्दां की मुख्य म्हणजे हांगा गांवांनी जी पिकावळ पिकली वता आनी त्या सगळ्या पिकांचे एक दर्शन जे आसा न्ही की प्रदर्शन विक्री ती हांगा भरली वता। त्यामुळे एग्रीकल्चर कन्सेप्ट आसा हाका ह्या लोकोत्सवाक आमी खूब मोठें म्हत्व दिल्लें आसा। एग्रीकल्चरची वेगवेगळी दालनां ती आमी हांगा त्या दालनाचें सादरीकरण ती केलें वता। आनी त्याच बरोबर ग्रामीण जे खेळ आशिल्ले जे आज खंय तरी लुप्त जायत चल्ला की त्या खेळाचेर आमी भर दित आसा। आनी तशेंच आमचे देशी खेळ आसा ह्या खेळाचेर आमी खूब मोठो भर दिल्लो आसा। आनी ह्या खेळाचें संवर्धन जावचें हो एक भाग आमी ह्या लोकोत्सवाक दिलो आसा। आनी तें करता आसतनाच हांगा आमी की एक भुरग्यां मदें सायंटिफीक एटिट्यूड निर्माण जावचो त्या दृश्टिकोनाच्यान की गोंयभरांतल्या भुरग्यां खातीर सायन्स एक्झिबिशन आनी सायन्साचें ताजे जे प्रोजेक्ट आसा ताजे कॉम्पिटिशनच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां जे आसा की ताजें सादरीकरण आमी केलें गेल्लें आसा। हांगा एक एडवेंचर कन्सेप्ट आसा न्ही ह्या लोकोत्सवाक आमी मोठ्या प्रमाणांत जे आसा न्ही आमी सादर करतात। आनी ज्या मुळे आज 1 किंवा 2 भुरगीं आसता प्रत्येकाची आनी त्यामुळे जी जुन्या पद्दतीन आमी जे उदांत मस्तीबळ आमी जगताले आसा न्ही तो भाग लुप्त जाल्लो आसा। अशांतल्यान ह्या एडवेंचर कन्सेप्टांतल्यान थोडेशें भुरग्यां मदें धैर्य धाडस येवचें असो तरेचे कन्सेप्ट धरून जे आसा न्ही एडवेंचर एक्टिविटीज आमी ती प्रस्तूत केल्ली आसा। सगळ्यांत मोठें म्हणजे फाटल्या जवळ जवळ 100-200 वर्सां पयलींचें जे लोकजीवन आसा की आमी कशा तरेचे हत्यार वापरताले, कशा प्रकारचे सगळ्या प्रकारचे युटेन्सील वापरताले हाजें एक मोठें प्रदर्शन जें आसा तें भरिल्लें वता। आनी तातूंतल्यान खऱ्या अर्थान एक 100 वर्सांचे पयलींचें आमचे संस्कृतीचें दर्शन आज खऱ्या अर्थान म्हळ्यार आजच्या भुरग्यांक ह्या गजालीची म्हायती नासता। आनी त्यामुळे हो एक एज्युकेशन कन्सेप्ट म्हणून आसून आमी सगळ्या स्कूल हेडमास्टर आनी बाकी हायर सेकंडरीज किंवा एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक अपील केल्लें आसा की एज्युकेशन कन्सेप्ट म्हणून जो आसा न्ही आमी म्हणजे हाजी सगळ्यांची म्हायती भुरग्यांक जावची त्या दृश्टिकोनांतल्यान सुद्दां जो आसा न्ही की एज्युकेशन डिपार्टमेंट किंवा हातूंतल्यान आमकां सहकार करची अशी अपील केल्ली आसा। आनी त्यामुळे दर वर्साक जशें विविध स्कुलांक पाठले जाता तशें ह्या कन्सेप्टाक सुद्दां आसा न्ही खूब मोठ्या प्रमाणांत आसा न्ही भुरगीं आनी वेगवेगळ्यो संस्था आसा न्ही त्यो सहभागी जातल्यो आसा। त्याच बरोबर आमी अन्य राज्यांतल्यान
जे कलाकार आसात वेगवेगळ्या राज्यांतले की तांचें सादरीकरण जें आसा की एक प्रकारचे गोंयचे फोक नृत्य आणि भायल्या राज्याचे हाजो एक मेळ जो आसा न्ही आमकां सबंद गोंयकारांक पळोवपाक मेळचो त्याच प्रकारचा प्रयत्न आमी केल्लो आसा आनी दर वर्सा करीत आसा. त्यामुळे ह्या वर्साक आमी खूब मोठ्या प्रमाणात जे आसा ताजी तयारी फाटले 1.5 म्हयनो तयारी आमी चालू आशिल्ली. आतां अंतीम टप्प्याचेर तयारी आयिल्ली आसा. त्यामुळे सादारण गेल्ल्या वर्साक सुद्दां जसं न्ही की देशभरांतल्यान की गोंयभरांतल्यान सुद्दां अशें 2-2.5 लाख लोक ह्या लोकोत्सवाक सहभागी जाल्ले. म्हणून म्हाका दिसता ज्या तरेन आमी अवेरनेस केला त्यामुळे ताज्या पेक्षा चड लोक मोठ्या प्रमाणात जे आसा ह्या लोकोत्सवाक सहभागी जातले. देशभरांतले की ताजे त्या संदर्भात अवेरनेस आसा न्ही आमी सगळे कडेन केल्लो आसा. त्यामुळे सगळ्या गोंयच्या भावांक आनी भयणीक हांव अपील करता ह्या कार्यक्रमाक जे आसा निश्चितपणे तुमी येवचें आनी एक अर्थान आमी गोंयचे संस्कृती जी ग्रामीण संस्कृती आसा ताजें दर्शन घडोवपा खातीर आमचो जो प्रयत्न आसा त्या प्रयत्नाक तुमी साथ दिवचे. हे करता आसतनाच आमी देशभरांतले जे महनीय व्यक्ती ह्या सगळ्या कार्यक्रमाक आपयल्ले आसात आनी लोकोत्सवाक ह्या वर्साक की नितीनजी गडकरी जे आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसात जे सर्फेस मिनिस्टर आसात ते स्वताक ह्या कार्यक्रमाक सहभागी जातले. तशेंच हांगा आमचे ट्रायबल वेलफेअर खात्याचे मंत्री पयलींच आयिल्ले की उईकेजी दुर्गादास उईकेजी हे कार्यक्रमाक ते सहभागी जातले. आणि त्याच बरोबर हिमाचल प्रदेशाच्यो ज्यो आमच्यो स्पीकर जे आसा रितू खंडूरीजी तेवूय ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसले. तशेंच गुजरातचे स्पीकर आसा शंकरबाई चौधरी ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसले. तशेंच आमच्या देशाच्यो आदल्यो हेल्थ मिनिस्टर स्टेट हेल्थ मिनिस्टर भारती पवार ह्या सगळ्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसले. त्याच बरोबर देशभरांतल्यान अन्य आमदार खासदार बाकीचे खूब मोठ्या प्रमाणात जे लोक सहभागी जातले. त्यामुळे एक अर्थान आमकां आमचे समोर चॅलेंज आसा म्हणजे इतल्या सगळ्या लोकांक एकोमोडेशन बाकीची सगळी वेवस्था करपाचें सुद्दां एक मोठी चॅलेंज आसा. ती चॅलेंज सुद्दां जे आसा आमच्या सगळ्या जे कार्यकर्ते आसात आनी आमच्या आयोजन समितीचे सगळे वांगडी आसात हे भार जो आसा आमी कितलींशींच वर्सां आमी सांबाळटाले आसा. आतांय हो मोठे भार सांबाळटले आनी हो कार्यक्रम जो सक्सेस आमी करतले. त्यामुळे सबंद गोंयभराचे आमचे वेलविशर हितचिंतक हांगा सगळ्यांक एक विनंती आसा तुमी हांकां आमी ह्या वर्साक एक अत्यंत म्हत्वाचे स्टेप्स उखल्ले आसा ते म्हणजे फाटले एक म्हयनोभर चालू आशिल्ले की गोंयभरांतल्यान 4000 व्हॉलंटियर्स आसा आमी रजिस्टर करप. म्हणजे ताजें काम अजून चालू आसा आनी अंतीम टप्प्याक गेल्लें आसा. म्हणजे पेडणे पासून काणकोण पर्यंत लोकोत्सवाक सपोर्ट करपी लोकोत्सवाक अवेरनेस करपी की गोंयच्या संस्कृती आत्ताचे जे इन्फॉर्मेशन आसा ते गोंय सरकाराच्या बजेटांतले जे फाटली जे आसा रिअप्रोप्रिएशन करून एखाद्याक मेळटलें काय ना मेळटलें ताचो शाश्वती ना. म्हणजे आमी अपेक्षा धरूया की मेळटलें सगळ्या प्रकारचे सहकार्य आसाच. त्याच बरोबर विशेष एक गजाल म्हणजे दर वर्साक आमी महनीय व्यक्ती आसा गोंयभरांतल्यो तांचे सत्कार जो आमी करता आनी तो आमी 6 टप्प्यान करता. म्हणजे पयले दीस दोन फेजीस दुसरे दीस 2 फेजीस आनी तिसरे दीस 2 फेजीस गोंयभरांतले पेडणे पासून काणकोण पर्यंत आसा अश्यो महनीय व्यक्ती विशेष तांणी क्षेत्रांत काम केलें आसा अशा सगळ्या मानवरांचोय आमी सन्मान ह्या सगळ्या महोत्सवाक करता. वखदळी येता पळय गांवठी वखदळी ते खूब लोक तांचे कडल्यान वखद घेवन वयता आनी मागीर ते सोदता हेवटे तेवटे तांकां. म्हाका आनंद जाता की दर वर्साक आमी म्हणजे ग्रामीण आनी मूळ संस्कृतीक भाग म्हणटा आसतनाच वनौषधीचेर आमी चड स्ट्रेस करता आनी वनौषधीचेर पळयलें जायत न्ही फाटली खूब वर्सांचो अनुभव आसा. आमच्या हांगा एक भिवा म्हणजे तो आत्मा भिवा वेळीप जो आसा न्ही बासळेचो की ताणें आमच्या ह्या सगळ्या लोकोत्सवांतल्यान प्रमोट जावन ताणें स्वताचे आपले एक फार्मास कशी हें केली मागीर सतत आपा घातलें म्हणजे तो जातालो मग देवाचें की आपूण वर्साक 7-8 लाख रुपया आपूण कमयता की अशा तरेचो एक ट्रेंड सुरू जाला आसा. आनी लोक आतां परत एकदां आयुर्वेदा कडेन येवपाक लागले आसा आनी त्यामुळेच जे आसा न्ही आमचे लोकोत्सवाक जे दालनात ते लोक बसता पळय आसा न्ही त्या लोकांक खूब मोठ्या प्रमाणान जे आसा न्ही की तांची विक्री जाता आनी ताजेर एक फेथ निर्माण जाता. आनी विशेष करून म्हाका 8-10 जाण अशें मेळ्ळे की पणजे पासून बाकीच्या भागांतले म्हापशां जे लोकोत्सव घेता तांची वखदां व्हरपा खातीर परत एक 4-5 वेळां तरी ते आसा न्ही ते परत तांच्या गांवांक येता तांचे कडेन तांची कलेक्ट करता तांचे कडेन म्हणजे विशेष करून जे आमी लोकोत्सवाक बसता पळय आसा न्ही तांचे सगळ्यांच्यान जे आसा कॉन्टॅक्ट नंबर जे घेवन वतात
ते कायमस्वरुपी बी प्लॅटफॉर्म करून दिवपाक अशें कितें विचार आसा? आमी आदर्श गांवाचो कन्सेप्टूच आसा आमकां की आमी एक विचार करतलो आतां म्हणजे ह्या वर्साची बिरसा मुंडाची रॅली आमी भगवान बिरसा मुंडाची रॅली काडलीच. त्यामुळे बिरसा मुंडा ग्राम असो जो कमर्शियल ग्राम असो येता हाचेर एक आमी थिंकींग करता आनी त्याच दृश्टीन सेंट्रल मिनिस्ट्रीन उलोवप जाल्लें आसा. त्यामुळे जर योग्य तरेन जर सहकार मेळ्ळें जर जायत न्ही जाल्यार तो कन्सेप्ट आसा न्ही पूर्णपणे कमर्शियल बेजाचेर जे पारंपारीक जे लोक जे ज्ञान आसा त्या ज्ञानाचें आसा तें योग्य तरेन संवर्धन करून लोकांक त्या मोठ्या प्रमाणात जे आसा ट्युरिस्ट म्हणात बाकी जे लोक आसात तांकां त्या गांवांक येवन थंय हें करपाक मेळटलें. जशें आज गुजरात जे आसा न्ही सरदार वल्लभभाई पटेलांचें स्मारक जें बांदलां त्या वाठारांत ज्या तरेन रोजी रोटी खातीर खूब मोठें एक सिटी ताणें केलें आसा तशा तरेची एक मिनी सिटी की आमच्यांनी गोंयांक बिरसा मुंडाच्या ग्राम हाचेर उबी करूं जाता. काणकोण विशेष करून काणकोणाक प्रयत्न आसा आनी त्यामुळे ताच्या संदर्भातली जमीन आनी बाकी हाजोय विचार चालू आसा. त्यामुळे म्हणजे अनेक जणांचें म्हणणें आशिल्लें की साहित्याक थंय खंय तरी वाव ना. त्यामुळे बाकी कोंकणी साहित्यीक आनी मराठी साहित्यीक हांचे कडेन किंवा जे आतां पर्यंत जे आसा वेगवेगळ्या संस्था जे कोंकणी आनी मराठी चलयतात तांचे कडेन उलोवन जे आसा हांवें तांकां तांचे कडेन एक प्रपोजल दवरलें की एक दिसा मराठीचें आनी एक दिसा कोंकणीचें संमेलन थंय जावचें आनी तें तांणी मानून घेवन जे आसा की ताणीच थारयलें की कोंकणी आनी मराठी अशा दोनूय दीस चलतलें अशें असो तरेचें करून ताणें तें प्रपोजल फुडें व्हेल्लें आसा. आनी त्या संदर्भांतले बाकीचे प्रोसेस म्हणजे जबाबदारी अर्थांत आमी आदर्श वचून घेतलेच पण जे गोंयभरांतले अशा प्रकारे कोंकणी आनी मराठीचे साहित्यीक आसा तांणी एकठांय येवन आसा न्ही की तांचो एक विशय म्हाकाय आवडलो की जो दोनूय भाशांचो वाद सोडून जो आसा आमी साहित्याचेरच फोकस करुया अशा प्रकारचो निर्णय घेवन ताणें पयल्या फावट असो प्रकारचो म्हणजे कोंकणी आनी मराठीचें जॉयंट अशें साहित्य संमेलन जें आसा संयुक्त संमेलन जें आसा की काणकोणांत लोकोत्सवाच्या निमतान करता.